केला पळय आणि जाहीर सभेनी परतून तेच मेन्शन केला की आपल्याक काढला पळय हे आपल्याक हे जे आपण उलयला पळय सत्य आसा म्हणून आपल्याक काढला म्हणून हांव आयला कार्यक्रमांक कलाकारी मितल्या पुरस्कार सोहळा त्यामुळे ह्या संदर्भात तुम्ही कितें जर सांगूंक शकता जाल्यार विचार पूण कितें आसा त्या विशयाचेर पळया कशें आसा तो विशय जो आसा तेचेर आमचो पार्टी अध्यक्ष तो योग्य कितें उलोवंक जाय तो उलयतलो कारण कितें आसा आमी वेगवेगळें उलोवप तेचेर बरोबर न्ही त्यामुळे कारण आमची एक पार्टीची सिस्टम आसता जो प्रदेश अध्यक्ष आसता तो जी उलयता तेच्या बरोबर सगळ्यांनी सहमत आसता अशें एलिगेशन केल्लें म्हणजे मंत्री मंडळ हांवें एखादो विशय जर एखाद्याचेर कितें उलयता त्या विशयान धरलो आनी त्यामुळे बेस्ट वे हांवें तेचेर कांय न उलोवंक सोडलें अशें अध्यक्षाक सुद्दां सर्तीने हे केला की काढली जीप लायली ताळ्या काय शिस्त त्या विशयाचेर जो पर्यंत आमचे तेंचे कारण ते गोंया भायर आशिल्ले आज ते गोंयान आयले आनी त्यामुळे त्या विशयाचेर कितें भाश्य करूं जाय जाल्यार ते करतले त्या नंतर मागीर आमी उलयतले सो वन टायम यू ऑल्सो वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ द म्हणून आमकां पूर्ण त्या वेळाचेर हांव अध्यक्ष आशिल्लो त्या वेळार प्रत्येक इट इज अ पोजिशन तो जेन्ना पोजिशनाचेर एखादो आसता पळय तेन्ना त्याचो तो अधिकार आमी त्या वेळाचेर आमची कोर्टी मिटींग जाल्ली जाल्यार कोण उलयनासलें सरकाराचें जर कितें आसत जाल्यार आमचे मुख्यमंत्री सदगीत उलयतात आनी पार्टीचो जो कितें निर्णय आसता त्या संदर्भांतलो प्रदेश अध्यक्षाक पूर्ण अधिकार आसा तेचेर भाश्य करता पूण त्या वेळार इंडिव्हिज्युअली वेगवेगळे उलयनात कारण आमी सगळे जाण पार्टीचे आमी शिस्तबद्ध सगळेच कार्यकर्ते त्या भाशेन सगळे ज्या वेळार तुमी आशिल्ले त्या वेळार सुद्धा खुबशे इन्सिडेंट ना हांव ताचेर कांय पार्टीची शिस्त पाळना हांवें तुका सांगलें की ताचेर भाश्य करपाचो अधिकार पूर्णपणे प्रदेश अध्यक्षाचो आसा आनी त्यामुळे तांची म्हजी तशी अजून आमी मेळूना कारण हांवूय सकाळीं पावूं नासलो पयलीं आनी त्यामुळे फाल्यां आमचे कार्यक्रम आसात आनी फाल्यां आमी मेळटले गोविंद गाडून मेळपाचे आसा तुमी नाही आमचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक ते गोंया भायर आशिल्ले ते आज काल राती आयले त्यामुळे आज आमची तशी भेटूय जावना फाल्यां आमचे नॅशनल जनरल सेक्रेटरी अरुण सिंगजी फाल्यां एमर्जन्सी डे डार्क डे म्हणटात त्या कार्यक्रमांक ते फाल्यां येवपाचे आसात आनी तेन्ना आमी मेळटले सर तुम्ही प्रेसिडेंट आशिल्ले त्या वेळार सुद्धा त्याने खूपशे इन्सिडेंट काढल्या तुम्ही तांकां सेंट्रलाक बीन वचोंक दिल ना वेगवेगळ्या विशयांचेर हांवें तुका सांगलें न्ही एखाद्याच्या विशयाचेर हांवें भाश्य करप जाल्यार हांव म्हणटा की त्या हाचो हांव अधिकारान हें उलयता अशें जावं जायना हांव तेचेर भाश्य गोविंद गावडेन खरेंच मागलेलें सर आपल्या पक्षश्रेश्ठा कडेन उलोवपाक जाय म्हणून मागलेलें हांवें कशें आसा की ज्या जो विशय आज हांवें उलोवंक जाय अशें म्हाका दिसना त्या विशयाचेर तांचे कडेन आमी प्रदेश अध्यक्षा कडेन उलयतकच तांच्यांनी एकदां भाश्य केलें तुमच्या काळाकारान जर तो जॉईन जाल्लो न्हू बीजेपी तेन्ना सुद्धा ताका उलोवंक दिवंक नाका इट इज अ कंटिन्यू प्रोसेस कशें आसता की आजच्या वेळाचेर त्या हाचेर भाश्य करपाचो अधिकार नाका त्यामुळे हांव ताचेर उलयतां आनी एखादो कितें विशय आसत तो म्हाका अवश्य विचार हांव ताचेर उलयतां आज तरी हांव ताचेर भाश्य करता थँक्यू